Ojcze, Ani Putacze, Ani Powitatmiacze nawi. आमच्या सोबिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. बोगाड बावडीनो आयचो सेवा धर्म आमकां दुस्मानाचो मोग करूंक जी आमकां दुमाळो दितात तांचे वासत मागूंक आपयता. आमच्या जिवितान आमकां जायते दुस्मान आसात जाणे आमकां दुखयल्यात वा आमी दुसऱ्यांक दुखयता. बोगसूंक आनी बोगसणे मागूंक खूब कठीण लागता पूण देवाच्या आदारान सगळें घडटा. तर आमच्या जिविताची पावलां मारतना देवाच्याच आदारान बोगसणे दिवूंक आनी बोगसणे घेवूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ आमी मागुया. आनी जायते पावटी बोगसणे दिवचे सुवातेर आमी दुसऱ्यांचो बदलो घेतला तांकां दुखयल्यांत वा थोडे पावटी आमी बोगसणे दिवंक ना. हे भाशेन देवा आड आमी जायतीं पातकां केल्यांत. सगळे आमच्या पातकांचे उगडास करून आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो वाग्यान सदां सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी घरातून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे मिसा भेटयता देवाक आर्गां दिवन फिलोमेना पेरेरा हाच्या इतिहासा पासत देवान तिचेर तिच्या कुटुंबाचेर शुभ आशिर्वाद घालून मागुया. तशेंच आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा फुड्यान दवरुया. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा तुवें पाडवाच्या बागयोंत आधुनीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसल्यांचो तीर आश्रो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपडान जो जियेतान राजभर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन.
राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. तिस्मिदाच्या एलिजाक सर्वेस्पराचे अशें उतर पावले, ऊठ आनी इस्रायलाच्या राजाक अहाबाक मेळूंक वच. तो सामारियेंत रावता. नाबोताच्या दाका मोळ्यान तो तुका मेळटलो. तो मोळो आपणाचे आदीन करूंक तो थंय गेला. तूं ताका अशें सांग, सर्वेस्पर अशें उलयता, तुवें खून केलोय तो केलोय आनी आतां ताचें बाटूय व्हरताय. आनी तूं ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पर अशें सांगता, नाबोताचें रगत सुण्यांनी लेवलां त्याच जाग्यार तुजेंय ती लेवतली. अहाबान एलिजाक म्हणलें, आरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोदून काडलोय. एलिजान जबाब दिलो, ओय, हांवें तुका सोदून काडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट तें करूंक तूं फुडें सरलोय देखून हांव तुजेर नोस धाडटलो. तुजे संस्थीक हांव नोपयट करतलो. इस्रायलांत अहाबाच्या घराण्यांतल्या सगल्या दादल्यांक सूट तशें कैद्यांक मारून उडयतलो. तुवें अहाबाचे म्हाका राग हाडलोय आनी इस्रायलाचे परजेक पातकान घाली देखून नेबोताच्या पुता जेरोबामाच्या घराण्यांक आनी हायजाच्या पुता बाशाच्या घराण्यांक हांवें केलां तशेंच तुज्या घराण्यांकूय हांव करतलो. आनी जेजेबेला विरुद्धूय सर्वेस्परान अशें सांगलें. जेजरेलाच्या मोळ्यान जेजेबेलाक सुणी खातोली. अहाबाच्या घराण्यांतलीं ह्या शारांत मरतात तांच्योय कुडी सुणी खातोली आनी उक्त्या मोळार मरतात तांच्यो कुडी अंतराला वेली सुकणीं खातोली. आपले बायलेक जेजेबेलाच्या सांगण्यांक बुलोवन सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट तें अहाबान केलां तशें आनी कोणेंच करूंक ना. कुड्ड्या देवा फाटल्यान वचून अहाबान एकदम कांटाल्याची वस केली तशेंच आमोरितांनी केलें. आनी ह्या पासत इस्रायल परशे मुखार सर्वेस्परान तांकां देसांतले धांवडायलोले. आनी अहाबान हीं उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें आपलें आंगोच पिंजलें आनी साक घालून उपास केलो. साकूच घालून तो न्हिदलो आनी मेंगो कसो सवकास चलूंक लागलो. तेन्ना तिस्मिदाच्या एलिजाक सर्वेस्परान म्हणलें, म्हजे मुखार अहाब कसो खालतो जालो हें तुवें पळयलां. तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांवूय ताच्या जिवितान नोस धाडचो ना, पूण ताच्या पुताच्या जिवितान ताच्या घराण्याचेर हांव नोस धाडटलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. सगळीं म्हणया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. काकलूत सरा देवा काकलूत करून दाखय. भोव कोणवळ्या देवा गुन्या पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेब्यांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. म्हजो गुन्या खरोच आयज हांव ओळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवता. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. म्हज्या पातका वयली नदर तूं काड सायबा. सगलो म्हजो गुन्यांव काडून उडय देवा. देवा तारका म्हज्या दयेन म्हाका निवार. सगल्याक तुजी दया वाकाणटलो सायबा. जबाब,
आमी पाकी सायबा आमची काकलूत कर. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबे रावया. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. Mateva pormone Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे तुझ्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष धरतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितले पासत मागात. हे पोरी तुमच्या स्वर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फटकिऱ्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करतात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव बंदांकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन भावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटोच जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सुपूर्ण तशींच तुमी सुपूर्ण जावंक जाय. Jesu Christaचे शुभ वर्तमान हे. वाकरणी तुका कृष्णा. मोगाळ भावडीनो आयचे निमाणे वडीन जेजू म्हणटा जे भाशेन तुमचो स्वर्गीचो बाप सपूर्ण तुमी सपूर्ण जायात. बी परफेक्ट as your heavenly father is perfect. आनी सपूर्ण जावपाक आमी कितें करूंक जाय गाय? जेजून दोन वस्तू सांगल्यात. तुज्या दुस्मानाचो मोग कर आनी तुका दुमाळो दितले पासत माग. सोंपें गाय? दुस्मानाचो मोग करूंक खूब कठीण. कारण दुस्मानांनी आमकां दुखयल्यांत. दुस्मानांनी आमकां वायट केलां वा आमी दुसऱ्यांक वायट केलां. बोक्षणे मागूंक आनी बोक्षणे दिवंक खूब कठीण लागता. मागपाक आमकां लॉस दिसता जाल्यार दिवपाक आमी म्हणटा ताणें म्हाका दुखयला हांव ताका केन्नाच बक्षचो ना. पूण देवाच्या आदारान सगळें घडटा. मोगाळ बाबडीनो जे भाशेन जेजू म्हणटा वत आनी पावस बऱ्यांचेरूय घालता आनी वायटाचेरूय घालता. आमी आमच्या जिवितान सगल्यांक एक सारकी लेखूंक जाय. आमी सगल्यांक बक्षण दिवंक जाय. आमी सिस्टर राणी मारिया हिची खबर जायते फावटी आयकली आसतली. ही एक माद्र भयण ट्रायबल्स हांचे मदें वावर करताली. तांकां तांचे हक दिवंक
तांकां तांचे उदार पोसण करूंक, तांकां सुदरावपाक. आनी जेन्ना खंय एका दिसाक ती बसीन प्रवेश करताली, एक मनीस समंदर सिंग नांवाचो मनीस तिका सुरी तोपून जिवेशी मारता. आनी उपरांत कितें घडटा काय, हे माद्र भयणीची भयण ह्या मनशाक न्हयच फकत बक्षिता, पूण ताका राखी बांदता, आपलो भाव कसो करता. आनी ह्या करण्याक लागून जो मनीस ताणें वायट केलोलें आपलें जिवीत बदलता. ग्रेहम स्टेन्स ऑस्ट्रेलियन मिशनरी जेन्ना तो इंडियेंत आयलो, बरो वावर करतालो आनी एके रातीक जिपीन न्हिदलेलो आसतना तो आनी ताचे दोग जाण पूत तांकां उजो घालून जिवेशी मारतात. आनी ताची पोतीन आपल्या दुस्मानांक बक्षिता. बागयोन जो पावलो दुसरो हाचेरूय फार सोडलो, पूण जेन्ना तो बरो जालो तो पयली करणी करता ती म्हणल्यार जेलीन वेता आनी आपल्या दुस्मानांक बक्षिता. बोगाड बाबडीनो, दुस्मानांक बक्षूंक सोंपें न्हय, कठीण लागता, पूण देवाच्या आदारान सगळें घडटा. एकलो बरोवपी अशें म्हणटालो, फॉरगिवनेस इज द एट्रिब्यूट ऑफ द स्ट्रॉंग. जे कोण मागण्यांत घट आसात ते दुसऱ्यांक बक्षूंक पावतले. जर तर आमी वयल्या वर जिवीत जियेता आमच्यान बक्षूंक जावचें ना. आमी मागण्यांतल्यान देवासोरी आमी घट रावुया. बोगाड बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आहाब राजाची खबर आयकुल्या. आनी आहाब राजान कितें केलें काय, कालच्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक हें वाचप एके भाशेन ताका सोयरीगत आसा. आहाब राजाक नाबोताचो मळो जाय आसलो, धाकांचो मळो, पूण नाबोत ताका ताचो मळो दिना. आनी ह्या राजाची बायल जेजबेल कितें करता काय, नाबोताचेर वायट चिडी बरयता, ताचेर बोगलांट घालता आनी शेवटाक ताका फातरावन जिवेशी मारता. आनी असल्या वेळार आहाब राजा खुशाल जाता आनी ताचो मळो आपलो करूंक सोदता, मोड्यांत वेता. ह्या वेळार देव एलिजाक सांगता, वच आनी आहाब सांग जें कितें वायट कर्तूब केलां ताका लागून तुजेर वायट येतलें. आनी एलिजा वचून आहाब राजा ताची करणी, वायट करणी ताच्या तोंडार मारता. पूण आहाब राजा आपलें पातोक वळखून घेता, आपलें जिवीत बदलता. आनी हेका लागून देव म्हणटा, जें कितें वायट धाडटलो हांव आतां धाडचो ना, पूण तुज्या पुताच्या काळार धाडटलो. कारण तुवें तुजें वायट मानून घेतलें, तुवें तुजें जिवीत बदललें. देव आहाबाक बक्षिता. आयच्या शिव वर्तमान आमी आयकलां, जेन्ना म्हणटा तुज्या दुस्मानाचो मोग कर, तुका दुमाळो दितल्या पासत माग. कारण देव संपूर्ण आनी आमकांय संपूर्ण जावंक आपयता. मोगाळ बाबडीनो, संपूर्ण जावपाक आमी आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक जाय. ते भाशेन हांवें सुरवातेक म्हणलां, हांवें दुसऱ्यांक दुखयलां, दुसऱ्यांनी म्हाका दुखयलां आनी एकामेकाक बक्षणां दिवपाक खूब कठीण लागता. देवाच्या आदारान सगळें घडटा. तर मोगाळ बाबडीनो, देवाचो आदार आमकां मागुया, आमच्या दुस्मानाक बक्षूंक, ताचें हांवें संधान करूंक. दुसरे सुवातेर सगळ्या मनशाक आमी एक सारकी लेखूंक वावरुया. कारण देव म्हणटा, आपूण पावस बऱ्यांचेरूय घालता, वायटाचेरूय घालता. जीं मनशां आमकां मेळटात तांचे सगळें आमी बरे भाशेन वागुया. आनी तिसरे सुवातेर आनी बक्षणाचे नमुने जावंक, सगल्यांक बक्षूंक देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया.
आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या जिविता आनी धर्मीक शिकोवणे वरवीं आपल्या शेलयांक काकलुतीचे आनी उजवाडाचे फोलेर जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबांनी शांती मोग आनी समजिकाय वाडोवंक आनी दोर कुटुंबाच्या वांगड्यान आपल्या पेल्या सोवे सदांच बरेपण दाखोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. फिलोमेना पेरेरा हिने ह्या मिसा भेटेन आपले इतेसांव भेटयलां. भाग्योंत आतोनीचे विनवणेन तिका सुबा आशिर्वादान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या वेळार भावार्थान तुका कितें जाय तें देवा लागीं माग. भूमोगाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयक. तुज्याच आदारान आमच्या दुस्मानांक भोगसूंक ताचो मोग करूंक तूं आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया. C14 पेज 34. देणी आमची विठो काढता. आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोना तूं करून पिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आदार हाडटा. दाकाचो रोस समोर पिता. आमचे सुदूक सोर्बे दोयता. मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो ओडोल दोलो. जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे काळजांतलो. दाकांचो रोस ओडोल दोलो. जेजूच रगत तो जातलो. जेजू आमकां पिवण दितलो. आमचो आत्मो दादोस जातलो. मोशा भावा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसले शाबूड मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सवेस पोर मानून घेवं. सोर पदवेदार आनी बो वर्त या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद समर्पून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गूण एकाल तुज्या मोगान जिवन सासनाची सोडवण चडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Ui worship ami koruk favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचले. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वखाणटा तारण मेळलोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorbes por tu. Sorgani Leftuja voi mova, sorgi tu ca soy. Sorbes por Cina vieta na casol, sorgi tu ca soy. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तीच बरी जेवण जातोच ताणी काळज घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक करचें रगत. पातकाचें भक्षणी मेलच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडसाक करात. Bavartaso gut por gotuya. Tuja kursa ani punorshi vodaporna vorvi tuvenamka sodoili somya sonsaracha sormodara ahamchi sormodko. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारये देवाची माई सांगाती तिचो पोती भागिवंत सुजे भागिवंत त्याचे सोथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका
सासनाच्या सासना आमेन. आमचे बापा हे मागणी आमी म्हणटाना आमी अशें म्हणटा आमचे सुकलल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस बोक्षणे दिवंक आनी घेवंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां देवाचो आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायले पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाची आसा. सोमिया जेजू क्रिस्तान तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटिली आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काडटिली आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काडटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान सगलीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमयांच्या वेळार आमी गायन घेवया D6 पेज 49.
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आतोनीन तुझी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ले खातीर शासनीक संतोषाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणांची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाताक सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद जेजूच्या मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणे. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली विस्मिताय आयकून व्हडा बोरवोशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ. बोर म्हजें मन जाणवायेन. पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी देवाचें उतर पुरगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें हुजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोतीबरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवोशान रावता. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्तांच्या बुजवणदारा तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजे हुस्के आनी खोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आक्कान पडे. तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोतींतलो म्हाका दिवार. ओचोऱ्यांच्या भाग्यवंत आंतोन, तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तो तुजे पदवेदार मजतीन एक काल्तिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवळाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ आनी तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गूण ते जावंक निर्मी आनी ताच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गात चलोवंक ताचे खातीर तूं थांबून आसतना विनोती कर. आमेन.
शेवटक आमी गायन घेवया U25 पेज 243. फादर हायसिन कुमसुंदरींत आहा कोणाक तरी कुमसारां करूंक गरज आहा थंय वचोन तुमी कुमसार जावचें.